देव म्हणल्यार मोग. God is love. देव म्हणल्यार मोग. ओ मोग हे वेळार आमचे मदें हाजीर आसा. ओ मोगाचो सागोर शिम्मेर नासलो मोग केल्लो. मोगाचो सागोर आमचे मदें आसा आनी मोगाची सागोराची जोर ह्या पवित्र वेदींतल्यान हे वेदी वेल्यान आमकां मेळटा. एका शिपायान भालो घेतलो आनी जेजूच्या काळजाक रोमलो आनी घस करून थोडें रगत आनी उदक उरलोलें व्हांवलें. तेच रगत आनी उदक हे वेळार जिवे देवाक आमी बुजतना तुजेर हे वेळार वता. ह्या होड्ड्यांतल्यान व्हांवलें तें रगत आनी उदक हे वेळार तुजेर पडटा. दोळे बंद कर आनी जेजू तुजे मुखार हाजीर आसा. हे वेळार म्हज्या भावा, म्हजी भयणी, तुका दर्शन दिवंक, तुका हे मोगान भरूंक जेजू हो पळय तुजे मुखार आसा. प्रीति मोग तुझो दुनिया एकी वावती सुरी बाशी वावत बेता. प्रीति मोग तुझो दुनिया एकी वावती सुरी बाशी वावत बेता. मोग तुझो दुनिया दी म्हाका तुझो
यात्मिक जीवित हवे चोरच्या मुक्त दुनिया दिमाका तुझमो यात्मिक जीवित हवे चोरच्या देवा जे खाडीच रागान बोलवले सगळे निराशीपण म्हज्या जिवितान आसा म्हजें मन हुस्क्या कोतींनी गुल जाल्लें आसा देवा म्हजी पावलां सांडलोलीं अशी म्हाका दिसता तुका बुजतना दुनिया तुजो प्रिती मोग वाडोय म्हज्या जिवितान तुझं प्रीती मोग वाढोय मोच्या जिवितान तुझ्या मोगाची वाचोर वावती सदांच तूं एकूच तुजे लागीं वेळार मागता म्हजें खाडीज मोगाचें कर प्रीती मोग तुझो दुनिया एके वावती भशेन एके वावती सुरी भशेन वावत वेता प्रीती मोग तुझो दुनिया प्रीती मोग तुझो दुनिया एके वावती सुरी भशेन एके वावती सुरी भशेन वावत वेता मोग जीवो दुनिया कुर्बानी जावंक मोगा याकोस्ती जिविता गोवाय दिवच्या मोग जीवो दुनिया कुर्बानी जावंक मोगा याकोस्ती जिविता प्रीती मोग तुझो दुनिया एके वावती सुरी भशेन एके वावती सुरी भशेन वावत वेता मोग वावदी कासान म्हज्या प्रीती मोग तुझो दुनिया एके वावती सुरी भशेन एके वावती सुरी भशेन वावत वेता प्रीती मोग तुझो दुनिया प्रीती मोग तुझो दुनिया एके वावती सुरी भशेन एके वावती सुरी भशेन वावत वेता हरीस मोचें तुका बेडिता दुनिया ए मन मोचें तुका बेडिता दुनिया दुखेस आनी चितेस जालें मन ए वेळार तुका बुजतना बेटयता दुनिया हे वेळार कितली भाव आनी भयणी रागांची येतात तांकां तुका बेटयता
हे वेळार दुखाची लारां दुखा फाटल्यान दूख लोटा फाटल्यान लोर मारून ह्या उत्साबोड चल्ल्या संवसारान कुसतवतल्यांक तुका उबारता दोनी ताचें जिवीत सुकलां मोगाक आशिल्ल्यांक मोगाक ताणेल्यांत देखून ह्या संवसाराच्या मोगा फाटल्यान ह्या संवसाराच्या वस्तू फाटल्यान धांवतल्यांक तुजो मोग कुडीच्या मोगाक आशिल्ल्यांक देखून कुडीच्या बातका फाटल्यान धांवतल्यांक तुका उबारता ती सामर्थान वस्तुरी जिवितान तानेल्ली कुशालखेक तानेल्ली जिवितान मोगाक तानेल्ली कोणाच्या तरी सांगाताक she was suffering from loneliness. She was suffering from sadness. She was longing for the joy. जिवितान कोण तरी सांगात दितलो पूण सगळ्यांनी सांगात सोडलो कोण तरी आपणाक बरोबर रावतलो कोण तरी आपणाक कुशालकाय दितलो म्हूण युवसरी त्या दादल्यांक फाटल्यान धांवली पूण ही थान कोणाच्यान बागोवंक जाली ना सगळ्यांनी परते जाल्यार उजार केली आनी सोडली एकट्याक दवरलो उजार केली आनी सोडली चल ताणें उजार केली आनी सोडली आतां तो गुडी कुशालकाय दितलो पयलो गेलो दुसरो गेलो तिसरो गेलो चवथो गेलो पूण थान तशीच उरली ही बूक तशीच उरली एकसुरी वाटसुरी तशीच सांडली देव जिवितान ना देव आमच्या जिवितान ना तो पर्यंत आमची थान आनी बूक कोणूच बागोवंक शकना हो सदैव एवढा तुजी थान बागोवंक सोदता बांयचे कांठार देवान तिची थान बागयली आयज ह्या पवित्र वेदींतल्यान ह्या पवित्र संस्कारांतल्यान वामता ती चोर तुजी थान बागोवंक सोदता हालेलुया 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 तोच देव तुजी थान बागोवंक सोदता जिवे उदक तुजेर वतयता पवित्र आत्म्याची भरती तुका ह्या वेळार दिता दोळे बंद कर आनी बाबाताचे दोळे उक्ते कर काळीज उक्ते कर
જીવ્યા ઉતાયે ભાવો Kuiskur moshidu Pikoni adia karza Mogar kur kur pavutu Jivya utka ye bavo Jivya utka ye bavo Supreme Baba Tantani Kuiskur moshidu Kuiskur moshidu Pikoni adia karza Pikoni adia karza Mogar kur kur pavutu Mogar kur kur pavutun Jivya utka ye bavon Jivya utka ye bavon Kuiskur moshidu Kuiskur moshidu Pikoni adia karza Pikoni adia karza Mogar kur kur pavutun Mogar kur kur pavutun Nirmol karismon mochin Nirmol karismon mochin Mogak ashele Mogak ashele Moga vine pisulla Moga vine pisulla Jesus tu veste gurji Jesus tu veste gurji Nirmol karismon mochin Nirmol karismon mochin Mogak ashele Mogak ashele Moga vine pisulla Moga vine pisulla Jesus tu veste gurji Jesus tu veste gurji Hallelujah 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 Thank you Father, thank you Jesus, thank you Holy Spirit Hallelujah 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 Thank you Father, thank you Jesus, thank you, thank you, thank you Holy Spirit Shirna la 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 Hallelujah Yeshua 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 जिनसे रोगोत आमचे करूंजी जिनसे रोगोत आमचे करूंजी जिनसे रोगता नामका सुटका मेळूदी जिनसे रोगोत आमचे गाय पे कुईता तांबडी लाल पातका आमची धूळ मुक्षिता तस शुद्ध निर्मळ करपी देवे वेळार सुग्री महिमा आर्गा वंदन वखणे आता आणि सदाकाल तका हालेलुया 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 निर्मल कालिस्मon mochin Mogak ashele Mogak ashele Moga vine pisulla Moga vine pisulla Jesus tu veste gurji Jesus tu veste gurji Nirmol karismon mochin Nirmol karismon mochin Mogak ashele Mogak ashele Moga vine pisulla Moga vine pisulla Jesus tu veste gurji Jesus tu veste gurji Living water flow on Living water flow on Sip away my pain Sip away my pain Bring a healing to my heart Bring a healing to my heart Lord show me your way Jesus, Jesus, Jesus We believe in Jesus Jesus, Jesus Jesus, I trust in you, Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Heal my heart and mind and soul, Lord Jesus.
Jesus, Jesus, Jesus. जिसु महिमा तुका जिसु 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 सगळी महिमा आर्गा वंदन दिनवा जाता आणि सदांका जिसु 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 मखान म्हजे कुटुंबाक सुटका दी जिसु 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 तुझेर हांव बात येता जिसु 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 Jesus, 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 Tu devanzo Deus donienzo doni. Jesus, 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 moça farok tu Jesus. Jesus, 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 uloi moça lagin Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मोशा मोगाच्या बावडीनो हे वेळार मी देवाचे उतर आयकूंक तयार जाता उक्ते करुया मॅथ्यू चॅप्टर 20 वर्स 28 जेसू स्वर्ग सणून संवसारान आयलो कितें ताचो हेतू कित्याक जेसूक स्वर्ग सणून संवसारान आयलो कित्याक देव मनीस जालो मॅथ्यू चॅप्टर 20 वर्स 28 अशेंच मनशाचो पूत हेरांक आपले चाकरेक लावूंक येवंक ना बगर हेरांची चाकरी करूंक आनी समेस्तांचे चडवणे पासत आपलो जीव दिवंक आयला. ओके जेजू कित्याक आयलो संवसारान पयलें कारण कित्याक आयिल्लो कोण सांगता चाकरी करूंक हा चाकरी करूंक चाकरी करूंक आयलो देव मनशाची कितें करूंक आयलो चाकरी करची आनी भाकरी खावची म्हणटा आमी देव मनशाची चाकरी करूंक आयलो देव देवाची चाकरी करूंक येवंक ना देव पातक्यांची गातक्यांची चोरांची नागोण्यांची चाकरी करूंक आयलो पण जेसू संवसारान आयलो कितें करूंक चाकरी करूंक आयलो सेवा करूंक आयलो सेवा घेवंक येवंक ना सगळ्यांनी म्हजी चाकरी करची सगळ्यांनी म्हजी सेवा करची सगळ्यांनी म्हाका जाय तें करचें अशें करूंक देव संवसारान येवंक ना
पूण देव संवसारान आयलो चाकरी करचे खातीर, सेवा करचे खातीर. पयले रिजन. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, हालेलुया. Hallelujah. आनी चाकरी सगळ्यांची दुस्मानाची लेकून जेजून कितें केली? कितें केली? जेजू जाणा आसलो जुदास कितें करतलो म्हूण. कितें करतलो म्हूण जुदास घात घेतलो. घात घेतलो. तुरे आसतना ताचें कितें केलें? ताचें कितें केलें? निमाण्या जेवणार पांय दिले. पांय धुले. पांय धुले. कोण जाणे कितले मेळे आसले म्हूण. आमी नको. दुसरें पेद्रू कितें करतलो? पेद्रूचे पांय धुवंक नात? दिले. धुयले. कितें करपाचो आसलो तो? हांव कम ऑन. हांव वळखोच ना. ताचे बी पांय धुले. ताका कुर्सार मारतल्यांक कितें म्हणलें? आड पडूं. वयल्यान माड पडूं. आनी जाता जाल्यार वयल्यान मोळो फुटून आनी थोडें वीज पडूं. होय. ना. कितें म्हणलें? कितें म्हणलें? तांकां बोगोस. बापा, तांकां बोगोस. बापा, तांकां बोगोस. तांकां बोगोस. बोगस. कित्याक बोगस तांकां? ते कितें करतात ते नकळो. ते नकळो, ती नकळो. कितें नको? ते कितें करतात आपूण कितें करता ती नको. नकळो. पूण जेजू समेस्तांची सेवा करूंक आनी समेस्तां खातीर कुर्सार मरूंक कितें केलें? जेजू संवसार आयलो. ताका आर्गां दिवन म्हणया हालेलुया, हालेलुया. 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 केन्ना विचारला तुमी हांव कित्याक संवसार आयलें काय म्हूण? केन्ना बसून तुमकांच केन्ना विचारला तुमी हांव ह्या संवसारांत कित्याक आयला? विचारला? विचारलें ना जाल्यार तुरी आसतना वर्सां उरल्यात आसतलीं. तुरी आसतना दीस उरले आसतले. विचारात हांव कित्याक ह्या संवसारान आयला? विचारात. मामी विचारनाकात. डॅडी आसा डॅडीक विचारनाका. तुकाच विचार हांव ह्या संवसारान कित्याक आयला? ना जाल्यार केन्ना देवाक विचार देवा तुवें ह्या संवसारान म्हाका कित्याक जल्मान हाडलो? जायते घडी तुजे एजीचे मरण गेले आसतली. वचोंक ना? गेली ना? गेली. भुरगीं गेली आसतली. जाणटी गेली आसतली. नेण्टीच भुरगीं गेली आसतली. देवाक विचारात देवा तुवें आज लेकून म्हाका कित्याक जिवो दवरलाय? आज लेकून तुवें म्हाका कित्याक जिवो दवरलाय? प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. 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 आयच्या संदेशाचो पयलो दोन आमकां हेतू मेळ्ळे. एक म्हणल्यार जेजू कितें करूंक आयलो? सेवा करूंक आयलो. आनी दुसरें जेजू सगळ्यांची सोडवणे खातीर कुर्सार मरूंक आयलो. बावळीनो कितलें लेकून खरें हें? जेजून खरें चाकरी केली काय? जेजून खरेंच दुसऱ्यांची सेवा केली काय?
पळोवया पयलें म्हणल्यार मार्क चॅप्टर 3 मार्कचें वर्तमान 3 अविसूर वडी 1 ते 6 मार्क चॅप्टर 3 वर्स 1 to 6. पावळीनो कोणाची तूं सेवा कोत्तलोय आनी कोणाक कितें तर दितलो जाल्यार न्हू तुका चड आसल्यार मेळटा अशें रावनाका. आमी गेल्ले फावटी लेकून नियाळ केला तुका दिवपाचें मोन आसूंक जाय दिवपाचें मोन आसूंक जाय आनीक उदार काळीज आसूंक जाय दिवपाचें मोन आनी उदार दयाळ काळीज आसूंक जाय जाल्यारच तूं दिवंक शकता. ताका लागून आमची कोंकणी भाशेन आमी म्हणटा मोग आसल्यार ऊन वडे कांटार पावतात. बट जेजू लागीं हें काळीज आसलें. कशें काळीज? उदार काकुसार चुरचुऱ्याचें भोंगो. लोक कितें म्हणटलो फारिजेव कितें म्हणटले हो कितें म्हणटलो तो कितें म्हणटलो तें जेजूक पडलोलें आमकां पडलोलें आसा. तेका लागून बरें करून पावनाय. आमी जेजू भाशेन कित्याक जावं पावनात? हो कितें म्हणटलो तो कितें म्हणटलो फारिजेव कितें म्हणटले जुदेव कितें म्हणटले जेजू कोण कितें म्हणटलें हें पडलोलें ना. ताका एकूच पडलोलें आसा हांव ह्या संवसारान सेवा घेवंक न्हय पूण करूंक आयलां हें जेजूक पडलोलें आसा. लोक कितें म्हणटले तें पडलोलें ना. देखून जेजूचें काळीज चुरचुऱ्यांचें काळीज पळयात उक्ते करात वाचत तें मार्कुचें वर्तमान 3 अविसूर वडी 1 ते 6 जेजूचें काळीज दुसऱ्याक बरें कोत्तलें काळीज पळोवया. आनीक एक पावट जेजू एका देवस्थानांत भितर सरलो. आनी एक फावटी जेजू देवस्थानान भितर सरलो. मागीर आनी हाताक आर जाल्लो एक मनीस थंय आसलो. हाताक आर जाल्लो म्हळ्यार कितें जाल्लें? आर जावप म्हळ्यार कितें? जाय जाणा शिराप घालता जिबे आर जावं म्हण. जिबे आर जातलें हांव नको. आर जाताले कितें आसूं जाय जाणा? कितें आसूं जाय? हाड बी घट जावपा जाय हाडां. ओके. मागीर हाताक आर जाल्ले म्हळ्यार कितें जाल्लो? कितें जाल्लो? हात घट जाल्लो. असो जाल्यार असोच उरतालो देंव नासलो चड नासलो आर जाल्लो. मागीर ताचेर गुन्यांव घालचे पासत शेनवारा दिसा तो त्या मनशाक बरो करीत काय म्हूण ते ताका तेडून आसले. व्हेरी गूड. आतां जेजू सदांचे सवये प्रमाणे खंय गेलो? खंय गेलो? दर्यान. देवस्थानान म्हळ्यार कितें? देव मंदिरान इगोजेन गेलो. आनी इगोजेन गेल्लो कडेन थंयसर हाताक आर जाल्लो. तें आंडोर नोका हांव. कोणें आंडोर जाय आसलो? कोणें हाडलो आसता तेका? कोणें हाडलो आसतलो? फारिजेवान घोडे हाडलो आसतलो. आयज जेजू ह्या देव मंदिरान येवपाचो आहा म्हणटरी ह्या हाताक आर जाल्ल्या मनशाक बरो कोत्ता वो कोन्ना शेनवारा काम करूंक जायना. बरें करप म्हणल्यार शेनवाराचें कितें केलें न्हय? काम केलें. व्हडली चूक केली. व्हडलें पातक केलें. कोण चिंताले? फारिजेव चिंताले. बट तेका लागून ताणें हाडून दवरलेलें नको. थोडे अशें करून जाय ते हाडून दवरताय तुजी परिक्षा चोवपाक तुजी कितें तरी बोगलांड्या घालपाक जाणा तुमी म्हणून चुत्राय धरूंक जाय. मागीर
हाताक आळ जाल्ल्या मनशाक ताणें म्हणलें, आनी ती कितें तेळून पळयताले, सगळे पळयताले. कोणाक पळयताले? जेजूक पळयताले. वो ताका बरो कोत्ता वो ना ते पळयताले. मागीर उठ, सगल्या मदें उबो आतां राव. आर जाल्ल्या मनशाक ताणें म्हणे कोणे? जेजून कितें म्हणलें? उठ, उठ. मागीर मागीर तांकां विचारलें, शेनवारा दिसा बरें करूं येता की वायट, जीव वाचूं येता की काडूं येत? आतां ते एक्चुअली बरें करपाक जायना आसलें, उठ म्हणपाक जायना आसलें, आतून घेवन वचूंक जायना आसलें. हो वावर केलो म्हणून हे सगळे कोण बेजार जाले. तो बाडे नाचोन उडोवन गेला आसतलो, देवाची वाखाणी केली आसतली. कोणे आतां आर जाले, आमी नको, कितली तेंप आसलो आमी नको. तो देवाक आर्गां दी वाखाणून घरा गेलो आसतलो. आनी कोण बेजार जाले? फारिजीव. सोनवार दिसा बरें करूं येता की वायट? जेजून विचारलें, जीव वाचूं येता की काडूं येता? पूण ते ओगेच रावले. तेन्ना रागान तांची नदर भोंवडावन तांच्या काळजाची धारुणाय पासत खुदकुबरी जावन ताणें त्या मनशाक म्हळें, तुजो हात सोड. आनी ताणें सोडलो आनी ताचो हात आदले भाशेन जालो. तरी फारिजीव भायर गेले आनी कशे भाशेन ताका नाटक करचे ते विशीं हेरोदीच्या पक्षाच्या मनशां बरोबर रोखडेच ताची आड गुळमेळ करूंक लागले. जेजू आयज देव मंदिरांत येवन कितें वायट केलें? परतें जाल्यार बरें केलें. जेजू कितें मेळ्ळें? कितें मेळटा हांगासर? हे सगळे फारिजी एकठांय जाले आनी एक ग्रूप आसलो हेरोदीच्या पक्षाचो म्हूण. आनी एक ग्रूप आसलो. एक खोटे मनीस कोणाक वचून मेळ्ळे आनी खोटे मनशांक वचून मेळटात आनी जेजूचे आड ते गुळमेळ करतात. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. भावन भयणो, जेजूच्या आड उलयतले हें जेजू जाणा. जेजूचेर फातोर मारतले हें बी जेजू जाणा. बोगलांट्या घालतले हें बी जेजू जाणा. पूण जेजू आनी कितें जाणा? कित्याक आयिल्लो जेजू संवसारांत कित्याक आयिल्लो? कमोन विसरली? सेवा घेवंक न्हय पूण सेवा करूंक आयिल्लो. बाबडे न्हू, आयज हे सिसांनी बी फुडें व्हेलें. जेजू सेवा घेवंक न्हय पूण सेवा करूंक आयिल्लो हें सिसांनी बी वळखलें आनी सिसूय बी मुखार व्हरतात. आमी बी कितें करूंक आयल्यात? सेवा घेवंक न्हय पूण सेवा करूंक आयल्यात. Act of Apostles chapter 10. दुर्मताचो इतिहास 10 वळी 30 आनी 8. सगळीं बायबल उक्तें करात, उक्तें करात. Chapter 10 verse 38. देवान ह्या नाजरेताच्या जेजूक पवित्र आत्म्यान आनी शक्तीन मागलो. देवान नाजरेचे जेजूक कितें केलो? पवित्र आत्म्यान आनी शक्तीन मागलो. मागीर वेता थंय ताणें बरें केलें आनी ताणें कितें केलें? बरें केलें. बरें करूंक आयिल्लो, वायट करूंक आयिल्लो? बरें करूंक आयिल्लो. म्हणून वेता थंयसर ताणें कितें केलें? बरें केलें. मागीर आनी देंवचाराची पदवे काल आसलोल्यांक बरी केली. देंवचाराची पदवी काल आसलोल्यांक कितें केली? बरी केली.
कित्याक देव ताचे सवे आसलो. जुदेकारांच्या कित्याक देव ताची सव्या असलो हाची तो गोंयकी दिता. हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया. प्रभू आयज शेज कोणाचें कावन्सिलींग कोत्तालो आनीक हे भावान म्हाका म्हणलें फादर जायते मनीस घडी दुसरी तिसरी वाटू दोत्तात. म्हण लागलो कोण आपणागेर आयलो आनी म्हण लागलो फादर तेका ह्या बाबाक म्हणलें हे सगळे बिजनेस वेता घरां जेवणां खाण बी कांय ना. आनी हांवें ताचे पयले म्हण लागलो चुरचुरे केले आनी म्हण लागलो सुमार एका चॅकाची सायन मारले आनी दिलो. आनी ताणें म्हाका म्हण लागलो विचारलें कितें आनी हांव तुका कितें चॅक दिवं सवका कितें एग्रीमेंट करूं. आपणें म्हणलें म्हण ना हे म्हजें म्हूण तुका हांव दितां पूण जेन्ना तुजे लय घोडटा तेन्ना तूं दी. तुजे लय घोडटा तेन्ना दी. आनी आपणें म्हण दिले बरे पयशे ते लॅक्स. ते मनीस दितलो म्हूण आपूण दिवंक ना. ताणें हे पयशे म्हाका तर दितलो म्हूण दिल्ले आपूण म्हळ्यार पिसो जावपाचो. लाखांनी पयशे ते. त्या मनशान आपणाक कळ्ळें म्हळालो त्या मनशान सगळ्या विकले आनी सगळे पयशे इदवास केलो. पूण म्हाका आपणाक कळ्ळें तुकाय बी भोगलें ना. म्हजें कितें गेलें म्हूण लाखांनी पयशे गेले म्हूण म्हाका दूख भोगलें ना. कित्याक ह्या मनशाक ते घडयेक म्हजें काळीज म्हण लागलो चुरचुरलें. म्हजें काळीज कितें जालें चुरचुरलें. हाचें पोट वाचो धंदो सगळो वेता आनी ते चुरचुरेन भरून आपणें म्हण लागलो नियरली 5 lakhs हेंची सायन केली आनी दिली. म्हाका हो कितें दितलो म्हाका पडलेलें ना. म्हाका जाय हो मनीस सुरक्षीत आसचो. हे मनशाचें कितें जावचें बरें जावचें ताचे आशिर्वाद पडचो अशें म्हूण हांवें दिलें. फादर केन्ना फोन बी करना आतां फोन बी कित्याक आतां गरज आसा. तरी आसतना म्हाका दूख ना म्हाका दूख जायना. हांवें ते वेळार म्हजें काळीज चुरचुरलें देखून हांवें हें केलें. तितलेंच न्हय हे पयशे कोणें दिल्ले दिसता तुमकां. दान दौलत गिरेस्तकाय कोणाची देवाची. फादर हांवें ताका दिलें खरें पूण म्हाका कांयच उणें जालें ना. म्हाका कांयच उणें जालें ना. हेल्था वाटें उणें जावंक ना पयश्या वाटें उणें जावंक ना आनी टेन्शनूय बी जावंक ना. आनी कशी कोणें म्हण लागलो अशी टोपी घातली आनी ताकाय बी अशी करून म्हण लागले 7 lakhs म्हळ्यार सायन मारल्यान दिले. 7 lakhs 7 लाख. ताणें दिवंक ना. 7 + 5 कितले जाले 1200 आनी जायते लाखांनी. अशे वेळार म्हणालो ताका दवरलो हाडलो सगळें केलें आनी आपणें सांगलें म्हणालो पुलिसांक ताचे लागीं ना जाल्यार तो दितलो खंयचो. तुजे लागीं ना जाल्यार दिवं येता.
ना ताचे ना जर दितलो खंयचो आसूं दी तेही वेळार हांवें मागीर म्हाका मातशें दिसलें अरे कित्याक सायन मारलें हांवें पूण मागलो हे 7 लाखांक सायन मारता आसतना म्हजी काळीज म्हणलो त्या मनशा सगळें कितें जालें पडलें चुरचुरलें जेजूय बी आपले पोरजे कितें कोत्ता प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 जेजूय बी आमकां एक एकट्याक चुरचुरता शेळी गवळी नासले भाशेन कितें जाल्यात शेळ्यो जायत पाटी आवय बापूय तो भुरग्यांक ना जाल्यार आमकां ते भुरग्याचे कितें दिसतात चुरचुरे दिसतात बोंगो बाबड्याचे आवय बापूय ना ते भाशेन जेजूय बी आपल्या शेळ्यांक चुरचुरता आनी जेजू मिलाग्री करता उक्ते करात मॅथ्यू चॅप्टर 9 वर्स 36 मातेवाची शुभवर्तमान 9 आवेसूर वडी 30 आनीक 6 जेजू आपले पोरशेक चुरचुरता आनी लोकांच्यो उरपंजी पळोवन तांचे विशीं तो चुरचुरतालो कित्याक गवळी लासलोल्या मेंढरा भाशेन त्यो डोबताल्यो आनी निराधारी जाल्ल्यो आसल्यो ओके म्हणून जेजू हे लोक दीस आनी रात कोणाक सोदूंक भोंवतात जेजूक सोदूंक भोंवतात हे जिवें उदक सोदूंक भोंवतात हांव नको जायत पड म्हाका उडगास येता आमच्या भुरगेपणांतलो आमच्या गांवांनी उदक नासलें हांव नको तुमच्या हांगासर परिस्थिती कसली आसी जायते पडी हांव उडगास करता जंय उदक पळ मेळटा सकाळीं गेल्यार उदक मेळो नासलें कित्याक तेन्ना सालावडी डॅम बी नासलो जायत आनी सिटींतलो लोक कसो येतालो तो पूण आमच्या गांवांनी उदक नासलें 3 सुमार झोरी आसल्यो आनी कोट्ट्यांनी कितें करतालें हांव नको तुमी केन्ना पळयलां तें पूण हांव ल्हान आसतना म्हाका जायत पाटी झोरीन हांव देंवलां आनीक तें उदक लायनीक रावूंक जाय आनी बाबडी थोडी मोडके घेवन थिंगा उबी आहली थिंगा झेमेतालीं कितल्या 2 वरांनी टन येत नको दिसाचें न्हय आयचें उदक कितलें पिड्यार जाता रातचें घेवन वचूंक जाय हे बांयचे सान ते बांयचे आनी ते बांयचे आनी ते बांयचे न्हीद ना आनी तर उदक आडिना सकाळीं चाय पाणी पेज आमील खाय भोंवतात केन्ना 3 रातचें केन्ना 2 आतां तूं बांयचेर आमची बांय आसा आयज इतली अशी उदक घाल अशी हें घाल आनी उदक काड आनी हाड एका वेळार ते बांयचेर तांबयो म्हण आसतालो ते तांबयाक कांय उदक येना कोट्टी भर लेगून उदक येना आहलें 100 पाटी लेगून तो तांबयो घालून एक कोळसो कितें जायनासलो बंद नासलो आनी तूं मातशें तो लेट गेलो तुज्या पयलें कोळसो बंद आनी कोण घेवन तुवें आनीक 2 वरां रावूंक जाय पीपल ऑफ थर्स्टी फॉर वॉटर हांव नको हें तुमकां समजतालें हांव कितें सांगता तें आमच्या काळार उदक नासलें आयज उदक कितें रे बाबा आमी उदक लेगून वारोयताले सारकें वारोवपाचें उदक सेपरेट मेळ्ळें आनी पिवपाचें उदक गाळूंक जाय 1 फावटी आनी 2 फावटी आनी 3 फावटी म्हाका उडगास येता हे वेळार जेजूचो ही बी पोरसां तानेल्ली जेजूच्या जिव्या उदकाक तानेल्ली तांकां दीस रात हें पडलोलें ना
देखून कितल्या दिसाले नको जेजू फाटल्यान ती धांवतात, देवाची उतराची तान बागोवंक ती धांवतात. आनी जेजू थोडी घोडी घोळेन पडले आसतली. जेजू हे शेड्यांक चुरचुरता चुरचुरता आनी म्हणटा, कितें म्हणलें हांगासर आनीक पावटी 9:36. आणि लोकांच्यो उर्बंजी पळोवन तांचे विशीं तो चुरचुरतालो. चुरचुरलो. प्रेज लॉर्ड. Praise the Lord. Hallelujah. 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 कितें शेळ्यांक कोण ना, हे शेळ्यांक पळयतलो कोण ना, हे शेळ्यो सांडल्यात हे पळोवन जेजू कितें जालो, चुरचुरलो. आनी शेळ्यो कित्याक कित्याक जाणा जायते भाशेन ताणयल्ली. कसली तान, एक तान देवाचें उतर आयकोवपाची. कसली तान, देवाचें उतर आयकोवपाची. Matthew chapter 4 verse 4. Man doesn't live bread alone, but each word that comes from the mouth of God gives us life. उक्ती गुरात मातेवाची शुभवर्तमान, मातेवाची शुभवर्तमान 4 विसूर वळी 4. लोकांक तान लागली देवाच्या उतराची. पूण ताणें असो प्रतिपाल केलो, पवित्र पुस्तकात बरयल्लें आसा तें हे, हुंड्याच परबी न्हय, पूण देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या उतरा वरवीं मनीस जियेता. हे लोकांक तान लागली कसली, देवाच्या उतराची. आनी देवाची उतर तो तांकां पोरगोड करता. आनी पोरजेची कितें करता, जेजू सेवा करता, तान भागयता. दुसरे भाशेन जायतो लोक थंय आसलो, तांची सवय चुरचुरता. कसलो लोक तो पळया. Matthew chapter 14 verse 14. Matthew 14 verse 14. Page number 1791. Come on. होड्या वेलो देवून ताणें पुष्कळ लोकांक देखलो. जायते लोकांक देखलो. कसलो लोक आसलो थंयसर. आनी तांचे चुरचुरे धरून तांच्या वायटकारांक बरी केली. दुसरो लोक थंय आसलो. तरेकवार भाशेची पिडेवंतां आसली. कितले जाणां पिडेवंतांची सेवा करूंक लायक जाता. पिडेवंतांची सेवा करपाक कितले जाणां लायक जाता. कोणाक ना. मातशें वराय ताका, मातशें बेगीन गेल्या पुरतो. जेजू ह्या पिडेवंतांची कितें करता, सेवा करता. हे पिडेवंतांची सेवा करता. बाबा उडगास येता हे वेळार सांत फ्रांसीस शावेराची जायत व्हड उडगास करून सांगला हांवें तुमकां. एका दिसाक सांत फ्रांसीस शावेराक पिडेवंत मेळ्ळी. घाय पडलेले. कितें येतालो, वास घेवपाक जायनासलो. आनी तांचे किडे पडटात ते पळोवपाक जायनासले. सोडलोले अशींच, कोण नासलो. आनी आसलो जाल्यार लेगून ते वेळार कोण कोण चोय नासले. तो फ्रांसीस शावेर तेजे लगीन जायना. एक किडे पळोवंक जायना, वास सोंसपाक जायना. उडगास राव नको तुमी केन्ना मनशाचो वास घेतला जाल्यार. सगळे वास घेतल्यात आनी मनशाचो लेगून वास घेतला. मनशाचो घाण मारता तसली आनी कोणाक मारना. मनशाची घाण सोंसपाक जायना. मनीस कुसलेले पयल्यात हांवें सारके किडे पडलेले. जी घाण पळ मारता तसली घाण कोणाक मारना. आनीक हो फ्रांसीस शावेर देवाक मागणें करता. आनी एक दिसाक हे किडे मातयेर पडलेले काडटा आनी खाता.
आनी त्या दिसांनी विजमीत कशी ताका घाणूय येना आनीक ते किडे पळोवन विटूय येना. प्रेज लॉर्ड, प्रेज लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. पण जेजूचे काळीज कोणाची सेवा करूंक, हांगासर कोणाची सेवा करूंक, पिडेवंतांची, पिडेवंतांची सेवा करूंक ताची काळीज ओडटालें. प्रेज लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. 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 फकत पिडेवंतां तांचीच सगळ्यांची उक्ती करा. लूक चॅप्टर 6 वर्स 19. लुकाची शुभवर्तमान 16 वडी 19. लूक चॅप्टर 6 वर्स 19. पेज नंबर 1871. ताचे कडसून एक गूण भायर सरून तांकां बरी कोत्तालो देखून सगलो लोक ताका हात लावंक सोदतालो. लोक ताका हात लावंक सोदतालो. आतां हांगासर वायर शॉर्ट जालें, करंट पास येता. हात लायता तुमी? हात लायतली लायटीच्या वायराकू? ना, कित्याक लावचे ना? कितें जातलो? शॉक येतलो आनी मागीर कितें जातलें? घोडी थिंगा कट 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 घोट जावन उरत, थंयसरूच घोट जावन उरत. जेजूक लोक हात लावंक सोदतालो कितें जावपाक? जांकां तो हात लायताली आनी जी कोण ताका हात लायताली ती कितें जाताली? प्रेज लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया, हालेलुया. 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 पावण हांव नको तुमी आयकलें जाल्यार बी तशें बात म्हण आयकलां. आयकल्या म्हण न्ही, बी तशें बात. म्हाका दिसता जेजू हें कोणाक कडल्यान शिकलो आसता तुमकां सेवा करपाची? कोणाक, कोणें शिकयलें आसतलें ताका? कोणें शिकयलें आसतलें? व्हडल्यान कोण तर सांगता? मारयेन सेवा करपाचें शिकयलें आसतलें. मारीन सेवा करपाची मारीन शिकयलें. उक्तें करात बायबल. लूक चॅप्टर 1 वर्स 39. लूक चॅप्टर 1 लुकाचे शुभवर्तमान पयलो आविसूर वडी 30 आनी 9. त्या दिसांनी मारिया उठली आनी दोंगरी वाटेन जुदाच्या एका नगरांत दडबडान गेली आनी जाकरेसाच्या घरांत भितर सरून तिणें एलिझाबेथीक नमन केलें. एलिझाबेथीन मारयेच्या नामान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली. मारिया आपले मावशे भयणीगेर गेली. कित्याक? पिकनिकेकू. दोन दिसींक वाज येयलो, तेका लागून थिंगा बरें वार घेया आनी येया. होय, आमगे जेवण मातशें उणें आहा, तेंगे जेवण चड आहा, काबार करया आनी येया. होय ना, कित्याक गेली ती? सेवा करूंक गेल्ली. तिची कित्याक सेवा करूंक गेल्ली ती तिची मावशे भयणीची एलिझाबेथीची? 6 म्हयन्याचे प्रेग्नन्सी आसली. 6 म्हयन्याच्या आवयपणाच्या बेसार आसली. कोण? एलिझाबेथ. कोण? मावशी भयण कोण ती? एलिझाबेथ. एलिझाबेथ 6 म्हयन्याच्या आवयपणाच्या बेसार आसली. कुठे वावर करूंक जायना आसलो, कुठे आदाराची गरज म्हूण ती आपले मावशे भयणीक भेट करूं येता. आनी कितले म्हयने रावता? उक्ती करात. 56. लूक चॅप्टर 1 वर्स 56. मारिया सुमार 3 म्हयने एलिझाबेथाच्या सांगातार रावली आनी मागीर आपल्या घरा परतली. 6 आनी 3 कितले म्हयने जाले? 9. जुवा बाती जल्मलो आसतलो. वय ना? होय. 6 म्हयने ते जाले आनीक 3 म्हयने हे. जुवा बाती जल्मा पर्यंत घोडे ती थिंगा रावली आनी कितें केली? सेवा केली. म्हणटरी बाबा न्हू, जेजू
सेवा करपाचें मन कोणा कडल्यान शिकलो? आपल्या आवय कडल्यान शिकलो. आयज आमची भुरगीं हांव नखो तुमी पळयात, बी कसलें तें पळयात आनी मागीर भात पळोवया. बी कसलें तें पळयात आनी मागीर कितें पळोवया? भात पळोवया. आनी आमचें हांकां सजमता बी म्हणल्यार बी म्हणटें हांव नखो तुमी कशीं धरता ती. आमी बी म्हणटें सा सणसणीत सा बरें आमच्यो बियो किलोंक घातले आतां. 2 भशेन बियो किलोंक घालता ती म्हाका 2 वस्तू सांगल्यो. एक म्हण लागली फादर बियो किलोंक घालता जाल्यार 2 हें कर. थोड्यांनी म्हण लागले मोट्यो बियो घालले जाल्यार तांकां वजन चड आसा, पयशे चड मेळटले म्हणून मोट्यो बियो घालूंक जाय. म्हणून थोड्यांनी मोट्यो मोट्यो बियो काडल्यो, बोट्टे म्हणटा थंय तेका. दुसऱ्यांनी बियो काडल्यो म्हण लागल्यो फादर असल्यो बियो काडूंक जायो जे काजूक जायत्यो काजू जातात, चड काजू जातात तसल्यो बियो कितें करूंक जायो? हीच कॉल्ड बी. म्हणून बरें बी तशें भात. बरें बी तर घातलें बरें भात जातलें. म्हणून आयज भुरग्याच्या काळजान दिवपाचें, सेवा करपाचें हें तर आवय बापूय करिनात आनी आवय बापूय तर घालिनात जाल्यार ते तांच्या जिवितांत केन्नाच भितर. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. मारीन सेवा केली. मारीन आपले मावशे भयणीची सेवा केली. आनी जेजू हें शिकलो. आनी जेजू म्हणटा हांव आयलां सेवा घेवंक न्हय पूण सेवा. मारेन अनेका गांवांत काना गांवांत गेली लग्नाक. आमी लग्नाक वयता गेल्ले वर्सां तुमकां लग्नाक वयताय कित्याक ती काजरां कित्याक वयताय ती कोणाक खबर लेकून आसना ती काजार जालें तें हात मेल्यान म्हूण. आमगे जेवपाचें पिवपाचें केलें आमी येयलीं. मारिया तांगेर हें ग्रेप ज्यूस वो वायन ना म्हूण मारये कशें कळ्ळें? तुवें काम केलें तूं काम कळटा. कोण नासतना उणें आहा चड आहा काय कळना. पूण मारिया मागीर तांकां पावणे म्हण आपयले, गॅस म्हण आपयल्ली, मानाची सोयरे म्हण आपयल्ली. गुडी थिंगा ती बसली ना, भितर कुजनान कितें करता आसतली? सेवा करताली. देखून तिका कळ्ळें कितें उणें आसा म्हूण? वायन उणें आसा म्हूण, दाकांचो रोस उणें आसा म्हूण मारयेक कळ्ळें. पूण मारिया ही एक वस्तरी सेवा दिवपी न्हय, सेवा घेवपी न्हय पूण सेवा करपी. आनी हाका लागून पयली मिरार खंय जाली? काना गांवांत जाली. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. भावन भयणो कितें भशेन देवाचें उतर आयकतले न्हू. हांव कित्याक ह्या संवसारान आयलां? हांव ह्या संवसारान कित्याक आयलां विचार. दुसरें विचार हांव ह्या संवसारान कितें करतां? हांव ह्या संवसारान कितें करतां? तिसरें विचार हांव फुडाराक कितें करतलों? हांव फुडाराक कितें करतलों? कोणी थोड्यांचें मन अशें आसतलें चोर नागय फटय पूण कितें जा? कितें जा? व्हडलो कास्ताचो देंवचार जा. व्हडल्या कास्ताचो कोण जा? आनी मागीर व्हडल्या कास्ताचो देंवचार मागीर खंय वचूं? खंय वचूं? पांयां पोंदा कितें खंय वचूं? व्हडल्या कास्ताचो देंवचार खंय वयतले? सरकार. हें कोणान वच? इफेर्नांदास. अशें जायते आवय बापूय भुरग्यांक शिकयतात. जायते आवय बापूय भुरग्यांक बरें बरें शिकयतात.
व्हडलो शीक, बरें शीक, व्हडलें शीक. बाबा न्हू आनी एक सांग, म्हाका एक जाणटे म्हण लागली, दीस रात शीक, दीस रात शीक, दीस रात शीक. आनी शिकोवन शिकोवन व्हडलो आसा देंवचारचा आनी हें कोणान वच. ही म्हणाली आवय बापायची परिस्थिती. भुरग्यांक बरें वायट कांय सांगलोलें नाका. भुरगीं बरीं बी जाल्लीं, आवय बापायकूय नाका, भुरग्यांकूय नाका, आनी टिचरांक आनी सरकाराकूय बी नाका. तुमी कोणूच येयात. ही म्हणाली आयचें शिक्षण हें. आदलें शिक्षण तुवें तर रॉंग केलें, कितें पडटाली? मार पडटालो. 2 कडेन मार पडटालो. एक घरा कडेन तर मुस्सीपण केलें, घरा कडेन मार पडटालो. आनी दुसरें इस्कॉलान मुस्सीपण केलें, खंय मार पडटालो. आनी तेका लागून भिरांतीन न्हू, पूण बरी वस्तू कितें करचें आनी कितें ना करचें हें भुरगीं शिकतालीं. आयज कितें कर, व्हडलो शीक, पूण कांय वॅल्यू नासलें शीक. जायते पयशे कर आनी एक दुकोर आनी फातोर आनी गाडो कशी जिये, आनी लास्ट वयता आसतना कोणान जिये, कोणान सासून जिये. हे घडी जायते जाणांचें मोन हें करूंक देवान आमकां रोचूंक ना. देवान आमकां रुचल्यात. आमी क्रिस्तांवां कोणाचो पाडला, कोणाक फॉलो करूंक जाय? आमी जेजूक. आमी क्रिस्तांवांनी कोणाचो पाडलाव? जेजूचो पाडलाव. मारेची पावलां, आमची पावलां हें करूंक आमकां पाव म्हूण हे वेळार हे पवित्र संस्काराचेर आमची नदर मारुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. भोव आनी पवित्र देव जावनूय देवपण विसरलो. आनी सगळ्यांची सेवा केली. पातक्यांची, गातक्यांची, समाजान भायर आयल्यांची सगळ्यांची सेवा केली. वतो देव, वतो मोगाळ देव. वतो काकुसार देव. तुझे आनी म्हजें जिवीत काकुतीन भरता. आमचें जिवीत काकुतीन भरूंक जेजू भाशेन जावंक, उलयतना वावरतना
केदो वोर्तो दिव आमची मदीं आसा केदो वोर्तो तुंदी केदी वोर्ती तुझीन केदो वोर्तो तुंदी केदो वोर्तो तुंदी Asai sasna sasna Asai sasna sasna Kedo vorto tundi Kedo vorto tundi Kedi vorti tuchena Kedi vorti tuchena Kedo vorto tundi Kedo vorto tundi Asai sasna sasna Asai sasna sasna Tuve vigor samkele Tamria doria udo Kenas makasancona Patilia tuji tuve bingur saum kele tuve bingur saum kele tamria turia udo kenas maka sancona patilia tuji Patilia tuji दियात आणि तुम्ही घेतल्यात दामून चिपून स्वीन बोलले वत सोर दियात देवा असले मौन दी मुझे लगी बाबा तसा वो बाबा दुसऱ्यांक वाटूंक माका तुझे बोलडी मुझे लगी बरी भलायकी आसा होस्कोत्यांची सेवा करूंक माका तुझे सारकी काळीज दी मुझे लगी गिन्यान आसा ते गिन्यान दुसऱ्यांक वाटूंक आनी दुसऱ्यांक ग्रेस करूंक माका तुझी सारकी काळीज दी तुझ्या वर्तेपणान तुझे वर्ते सुरींतल्यान तुझी सासणी देवीक कृपेंतल्यान काळीज आनी मौन म्हाका दी दिता आसतना कांयच म्हाका उणें जावचें ना कांयच उणें जावंक तूं दिवचो न्हय तुजे विस्वास करून म्हजी पावलां उजवाडाय तूं वर्त दी म्हूण तुजे विस्वास करून जे हांव जिवीत जियेतां जे हांव जिवीत जियेतलो तें तुज्या वर्त्या नांवा खातीर जिवंक म्हाका कृपेन बोल Chiedo volto tundi Chiedi volti tugina Chiedo volto tundi Chiedo volto tundi Asai sasna sasna Asai sasna sasna Chiedo volto tundi Chiedo volto tundi Chiedi volti in tugina Chiedi volti in tugina Chiedo volto tundi Chiedo volto tundi Asai sasna sasna Asai sasna sasna
हे देवाची पाती आनी थोडोच वेळ आमी घडटा तितली दिमी रावया आमचे खातीर आमच्या कुटुंबा खातीर आमच्या सांडलेल्या भाव भयणां खातीर कुडी जाय ते भाव भयणांनी तरेकवार भाशेन जेजूची काळीज आनी मौन उदार करून जेजूच्या काज सारकें उदार मौन उदार काळीज करून म्हाका घडये पावले तांचे खातीर माग कुडी जायत्यांनी म्हाका बरो संदेश दिला जायत्या आकांताच्या वेळार पावल्यात जायते जाणां घडी देवूय पावला म्हजे वरवीं देव पावलो घडी तुवें केल्ल्या बऱ्या वावरा खातीर देवाकार घडीच्या जिवितांत प्रश्न आसात आडकुडे आसात देवाक भेटय ह्या वेळार तूं दिमेर आसाय तो देव व्हरतो इज अ गॉड ऑफ मायटी पावर एंड ओमनिशंट who is and who was and who will be now and forever. Amen. तू दिमेर आसाय तो देव तुजे मुखार उबो आसा तुका जैतीन करूंक तो तुजे मुखार उबो आसा तू दर्यान बुडटाय अशें दिसताय तू काळोखान सांडला अशें दिसताय तू एक सुरो वाट सुरो जाला अशें दिसताय भियेनाका हो तो सोर पदवेला देव तुझ्या सांगाताक आसा तू तो व्हरतो देव तू तो पदवेदार देव दर्या दोशी करपी रानांतल्यान वाट करपी उदकाचे बऱ्यांतले बरें वायन दाकांचो सोरो करपी तूच तो देव तूच तो व्हरतो देव तूच तो मोगाळ देव तूच तो काकुसा देव म्हाका केन्ना सांगचो ना हालेलुया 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 सगळी आमची मागणी सगळ्यो आमच्यो गरजो सगळे आमच्या आटे विडे आनी प्रश्न बापाक उबार म्हणया आमचे बापा बापा सर्गीच्या तुझे नाम पवित्र जावं तुझ्या राय समके येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकवल्यां बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेक पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निबार मारी आमची आवय जेजू मारी कडल्यान शिकलो सेवा करूंक कुडी मारीन ताका शिकयलो आयज मारी कडल्यान आमी सेवा करतली आनी सेवा करून खुशाल जातली सेवा करून दुसऱ्या आमच्या भावां आनी भयणींक जेजू दितली जावूंक मारे हे तुज्या भुरग्यां खातीर विनंती कर मारेक नमान करूं म्हणया नमान मारे कृपेन बरयले सर ईश्वर तुजे दयेंसा ओसरे मरे तू सदो आनी सदो पूजेसू बागेन माये देवाचे माये आमा पापें खातीर विनंती कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन आनी वेळार केरी भाशेन देवाचो आशिर्वाद आमच्या जिवितांत आमच्या वावरांत आमच्या भुरग्यांक आमच्या तरणाट्यांक आमच्या कुटुंबाक आमचे सुमदेक
आनी हो आख्खो संवसार आमकां वाट दाखयता आपलेपणाची सेल्फिशनेस हांवूच हातून दुसऱ्याची चिंतूंक आमकां कृपेन भोर आनी हो आशिर्वाद सगळ्या संवसाराची घुसघुशीत वचय म्हूण ओगीच रावन मागुया.